एका गिरेस्त तरणाट्यान जेजूक विचारलें, बरें गुरुजी, सासणाचें जिवीत मेळून घेवचे खातीर आमी कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, तूं उपदेश तर जाणय, जिवेशी मारूं न्हय, पोटदार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरग्यापणांत हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना जेजून ताची नदर मारली आनी ताका ताची पुरबाय दिसली आनी ताणें म्हणलें, एकूच तुका उणें, वच तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी दुडू गरिबांक दी आनी तुका सरकार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो उतर आयकून खोंतवलो आनी दुखाबरीत जावन कोड सरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्त आसली. जेजून आपले भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें, गिरेस्त आसलेल्यांक देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें कठीण. उतर आयकून शिस्तो टाकले, पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हणलें, म्हज्या भुरग्यानो, देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. देवाच्या राज्यान एक गिरेस्त भितर सोदतल्या परस एका उंटाक सोयेच्या बेडींतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. ते अदीक तो टाकले. तशें जाल्यार ते एकामेकाक म्हणूं लागले, कोणाक तारण मेळत? जेजून तांचे दोळे लावन तांकां सांगलें, मनशा कडेन तें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. वय बाबड्यानो, अन्याच पडल्यार पुरोना, पूण आमी आमकांच विचारूंक जाय, कितें तरी म्हाका उणें आसा जें म्हाका देवाच्या राजा कडलें पयस वता. जायत घडयेक हांव गिरेस्तकायेक लोभ दिवन रावलां, हांव चिटकून रावलां, जें म्हाका देवा कडलें पयस वता. म्हणटच आमी आमकांच विचारप, कितें म्हाका देवा कडलें पयस वता.